दोन पाटी थिंगा ते पुलिसा सांगतो तुगे पायगे लुगार काय म्हणता ते कितकोन हा तो कितको मोठो दिसकोनो तेके फोन आयत हा म्हणपाक ते दिसा दोन पोल तेने काढलो तेन्ना तेगे भाव सांगता तो पिन हा अंडरस्टँड जाय म्हण आता अंडरस्टँड जावपा मी आता ना हिंगा ते भितर ते लिपोन दोला ते काढनाय ती कित जालें इशू हांव आतांच बारबोजा फादरान कपला बाटात पोल मारले 2 दिसा पयलीं झगडी जाली ते हे जालें मागीर ते पोल घाण जाले अशें 2 पोल म्हूण रस्त्यार अशें करून उडयले गाडी वचों मेळना जाली मागीर आमी ते चोयले आनी तेगे भाव फोन मारलो पोल उडयले म्हूण मागीर तेगे भावान येवन काडले मागीर आमी कितें म्हळें आसल्या तेंचे भोंगो आमकां वाड्यांतूय न्ही बरे भशेन जावपा जाय म्हूण आमी हें केलें मागीर आमगे भुरगीं कितें म्हणपा लागोलीं तूं पयलीं तेंका सोय कोतो म्हणपा लागोलीं आतां ती भुरगीं आमी तेश म्हळें आमकां भुरगीं उलोयनाय हें कोताय मागीर दुसरी पाटी चोया म्हळें आनी दुसरी पाट उडय जाल्या आमी फादरा मोन्ना गेलेलीं मोन्ना आसा आमी येतालीं तेणी हाडलें एशें कोन्न मोटरसायकल दवरली आनी ते पोल टापा उडोवपा लागलो हांवें तेका कितें म्हळें अरे ते नेवीस तूं कित्याक उडयता अशें म्हळें ओ म्हाका सांग तूं मागीर कित्याक सांगता काय म्हणपा लागलो प्रॉपर्टी आहा ती कोणागे चर्च प्रॉपर्टी ही आमगेली कपलाची प्रॉपर्टी आणि हे कपलाची प्रॉपर्टी कोणे प्रायव्हेट मनशान डॅमेज केल्या हय एक पाटी